नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 21 ते 23 तारखे मेरेन अमेरिका भोंवडेर वतले. 21 सप्टेंबराक डेलावेरांतल्या विल्मिंग्टनांत जावपी 4थ्या क्वाड फुडाऱ्यांच्या परिशदेंत ते वांटो घेतले. प्रधानमंत्री मोदी ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखेक न्यूयॉर्कांत जावपी संयुक्त राष्ट्र महासभेत समीट ऑफ द फ्युचर परिशदेंत उलोवप करतले. मल्टीलॅटरल सोल्युशन्स फॉर अ बेटर टुमॉरो हो ह्या परिशदेचो विशय आसा. अमेरिकेचे रिपब्लिकन पक्षाचे राष्ट्राध्यक्ष पदाचे उमेदवार डोनाल्ड ट्रम्प फुडल्या सप्तकांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले अशें सांगलां. भारता कडेन अमेरिकेच्या वेपाराविशीं उलयतना मिशिगनांतल्या फ्लिंट शारांत प्रचार कार्यावळींत उलयतना ट्रम्प हांणी ही म्हायती दिली. ह्या म्हयन्याच्या 21 ते 23 मेरेन अमेरिका भेटी वेळार ट्रम्प हे प्रधानमंत्री मोदी हांकां मेळपाची शक्यताय आसा. 2017 ते 2021 वर्सा ट्रम्प हांच्या राष्ट्राध्यक्ष पदाच्या काळांत डोनाल्ड ट्रम्प आनी नरेंद्र मोदी हांचे मदीं घट वैयक्तीक संबंद आशिल्ले. भारतीय न्याय संहिता ह्या नव्या गुन्यांवकारी कायद्या खाला आतां मेरेन वट्ट 5,56,000 FIR नोंद जाल्यात. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे अंदू 1 जुलै सावन लागू जाले. अंदू 1 जुलै ते 3 सप्टेंबर ह्या काळांत हे FIR नोंद जाल्यात अशी म्हायती घर मंत्रालयातल्या एका वडील अधिकाऱ्यान दिल्या. तांणी सांगलें की ब्युरो ऑफ पुलीस रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट आनी नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सीस युनिव्हर्सिटी कडल्यान नेमान प्रशिक्षण आनी वेबिनारांतल्यान 8 लाखां परस चड अधिकाऱ्यांक ह्या 3 गुन्यांवकारी कायद्याविशीं प्रशिक्षण दिलां. वापरप्यांक गुन्यांवकारी कायदे समजपाक मदत करपा खातीर NCRB संकलन ऑफ क्रिमिनल लॉज हे मोबायल आनी वेब ऍप्लिकेशन तयार केलां. भारत आपल्या अर्थवेवस्थेचो आकार 2030 मेरेन सहजपणान दुपेटीन वाडोवंक शकतलो अशें नीती आयोगाचे CEO BVR सुब्रमण्यम हांणी सांगलें. नवी दिल्लींतल्या एका कार्यावळींत उलयतना सुब्रमण्यम हांणी सुमार $3.7 ट्रिलियन आकारमाना सयत भारत ही 5वी व्हड अर्थवेवस्था आसा अशें म्हळें. 2047 वर्सा मेरेन भारत लोकसंख्येच्या मळार संवसारांतल्या सगळ्यांत तरणाट्या राष्ट्रां मदलें एक राष्ट्र आसतलें आनी दर मनशाची सुमार $20,000 येणावळ आसतली अशें तांणी सांगलें. हवामान बदल ही भारताक हवामान तंत्रगिन्यानाच्या मळार फुडारी जावपाची संद आसा अशें तांणी सांगलें. हरीत अर्थवेवस्थेचेर नदर मारपाची गरज आसा आनी 2070 मेरेन शून्य कार्बन उत्सर्जन करपाचो मार्ग तयार करपाचेर नीती आयोग वावुरता अशें सुब्रमण्यम हांणी सांगलें. वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 ही 4 दिसांची भव्य कार्यावळ फाल्यां सावन नवी दिल्लींत सुरू जातली. अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान सांगलें की 90 वयर देश, 26 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेश आनी 18 केंद्रीय मंत्रालयां ह्या कार्यावळींत वांटो घेतलीं. जपान भागीदार देश आसतलो आनी व्हिएतनाम आनी इराण फोकस देश म्हणून वांटो घेतले. ह्या कार्यावळींत अन्न प्रक्रिया क्षेत्रांतल्या नवनिर्माण, तंत्रगिन्यान आनी टिकाऊपणाचे मुखेल बदल जातले. अन्न प्रक्रिया मळार संवसारीक शक्ती केंद्र म्हूण भारताची उदयाक येवपी भुमिका उजवाडावपाची ही कार्यावळ एक म्हत्वाचो प्रसंग आसा. महाराष्ट्रांत काल गणेश विसर्जना वेळार 5 जाण बुडले. धुळे जिल्ल्यांतल्या चितोड शारांत विसर्जन मिरवणुकेत ट्रॅक्टरान धपको दिल्ल्यान 3 भुरग्यांनी जीव वगडायलो. हे घडणुकेत आनीक 6 जाण जखमी जाल्यात आनी सध्या तांचेर उपचार सुरू आसात. नाशिक जिल्ल्यांतल्या पथार्डी शारांत 2 तरणाटे बुडले जाल्यार चुंचाले गांवा लागसार आनीक एक तरणाटो बेपत्ता आसा, ताचो सोद घेवपाचे यत्न चालू आसात. अमरावतीत 3 जाण पूर्णा न्हंयेत व्हांवून गेले. तातूंतल्या एका मनशाची कूड आयज सकाळीं मेळ्ळ्या आनी हेरां खातीर सोद कार्य अजून चालू आसा. वायव्य मेक्सिकोंतल्या सिनालोआ राज्यांत हिंसाचार जाले उपरांत उण्यांत उणें 30 नागरिकांक मरण आयलां. संरक्षण मंत्री लुईस क्रेसेन्सियो सांदोवाल हांणी सांगलें की सरकार ह्या वाठारांतली सुरक्षा बळकट करून हिंसाचाराचेर आळाबंद हाडटा. हे हिंसाचाराक लागून 2 सैनिकांचोय जीव गेला. ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक हिंसाचार सुरू जाले उपरांत गुन्यांवकारी संघटना कडेन संबंदीत आशिल्ल्या उण्यांत उण्या 30 दुबावितांक अधिकाऱ्यांनी अटक केल्या आनी 115 आर्मां जप्त केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.